म्हजें नांव पी I राया नायक. हांव पयलीं गोवा पुलीस स्पोर्ट्स सेलाचो इन्चार्ज आसलेलो. एक म्हयनो जाला ट्रान्सफर जावन आतां हांव एंटी टेररिजम स्कॉडान येयला. सांगपा म्हटल्यार, जेन्ना हांव पी I sports आसलेलो तेन्ना एक दोन तीन बऱ्यो गजाली घडलेल्यो. एक म्हणटा ती आमची क्रिकेट टीम गोवा पुलिसेची गुजराताक वचोन ऑल इंडिया पुलीस कप जिखोन येयलेली. तेज्या उपरांत मागीर आमची फुटबॉल टीम जी इतलीं वर्सां फर्स्ट डिविजनाक खेळटाली, ती गेल्या वर्सा चॅम्पियन जावन प्रोफेशनल लिगाक पावलेली. आनी आतां लेटस्ट म्हणटा तें आमी एक पणजे कंपालाचेर एक टुर्नामेंट जिखलेलो, बांदोडकर ट्रॉफी, जो फर्स्ट टायम आमी जिखल्या. म्हळ्यार ऑलमोस्ट जितले तिनूय गजाली हांवें सांगल्या, ह्यो first time in the history of Goa Police जाल्लेल्यो. आतां वावराड्यांचो इस्ट ट्रॉफी हांगा येयला. एक नांवानूच सारकें गोंयकारपण भरलां वावराडो हे नांवानूच. बरें दिसलें पळोवपाक. आनी दोनूय टिमी ज्यो आयज क्वॉर्टर फायनल निमणी खेळ्ळ्या, नावेलीम युनायटेड आनी तशीच दुसरी आमची गार्डियन एंजल, दोगांयनी तितलेंच एग्रेशन आनी तितलेंच फुटबॉल टॅक्निक्स आपल्यो ज्यो आहा त्यो तेंच्यांनी ग्रावंडार दाखयल्यो. पूण कितें आसता, एक कोण लूज जायत जाल्यार कोण जिखता. अहेंच म्हणून आमी फुडें सरपाचें की दोनूय टिमी बऱ्यो खेळ्ळ्यो आनी दोगांयनी बरो खेळ आपलो दाखयलो. हांव मागता की फुडाराकूय तेंच्यांनी कोण लूज जाल्या, तेंच्यांनी आपली खंय चूक जाल्या, कितें आपली खंय टॅक्नीक आमी मीस जाल्या, हेजेर तेंच्यांनी आपली हें घालचो, फोकस घालचो आनी फुडाराक आनी बरें हें करचें. आनी सिमिलरली जी जिखल्या आनी टीम आयज सेमी फायनलीक पावल्या, गार्डियन एंजल, तेंच्यांनी सेमी फायनलीक बरो खेळ दाखोवन फुडाराक फायनलीक पावन हें कप जिखोन व्हरचें, अशें हांव तांकां बेस्ट विशीस दितां. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.